इतर पहिल्याला जन्म ना इतर मला अळणकर सून माझी अभिषेक अळणकर नातू म्हणतो त्यांच्यानी माझ्या गोवाच्या नावावयले नाव आपल्या नावावर घेतलं ते कसे घेतलं काय घर माझ्या नावावर त्यांच्या नावावर केला त्यांच्यानी आणि म्हाका अशें वाऱ्यार उडयला हांव घरान गेलें म्हाका मारतात 3 फावटी म्हाका मारले तेणी कटांनी मारले म्हाका रक्तां काडून मारले म्हाका 3 मारले म्हाका तेणी तरी हांव घरान गेलें तर म्हाका घर दिना 9 वर्सां जालीं हांव अशें जगार भोंवता आतां हांव मागता इतलेंच कितें म्हाजें घर म्हाका मेळपाचें म्हाजें घर घोवाच्या नांवार आसलेलें न्हू तें तिच्या नांवार कशें येयलें काय म्हूण हांव झगडटा तुम्ही कंप्लेंट करू ना कंप्लेंट केल्लें तें आतां ही केस चलता आमची ना ते अजून म्हाज्या नांवार येयना घर हांव म्हणटा कित्याक येवंक ना म्हाज्या नांवार काय म्हणून कितले 9 वर्सां जालीं केस चालू हय आतां इल्लो रूम आहा न्हू तितून म्हाका दवरलां तें गळटा वयल्यानच्यान सगळे नळे फुटले वांशे मोडले जे बी आमणकर ताणें म्हाका कापेट घालून दिल्या घरार आनी आश्रय दिला म्हाका एक कापेट घातलेली आहा म्हाज्या घराची 2 वर्सांक घातली ताणें म्हाका आई तुका कितें जालां हांवें म्हटलें गळटा कितें करूं हांव ही कुटली व्हरून बसली माथ्याक कापेटी घेवन ताणें पळयलें आनी धांवून गेलो आनी कापेट घातली म्हाका आनी आश्रय दिली तरी ना आनी कितें इलेक्शन कार्ड म्हाजें तेंय बंद केलें हांव मेलें म्हणून सांगलें पेन्शन येताली म्हाका ती तेणी सांगली मेलें म्हणून ती पेन्शनूय म्हाजी कट जाली पेन्शन म्हाजी एंटेनीन करून दिली म्हाका आनी आतां म्हाका शेवटचो आधार म्हाका मास्टरान दिल्लो आसा तो आधार तुमी म्हाका दिवचो आनी घर म्हाज्या नांवार येवचें म्हणून हांव इतलेंच मागतां मागणी तुमचे कडेन उपकार मागता तुमकां जाय मागीर कोणूय खावचें म्हाजो जीव आसा सर म्हाका तें घर जाय हांव लोकांच्या दारार रावना ती सांगता म्हाका जावयांगेर राव हांव जावयांगेर रावना हांव म्हाज्या घरान मरपाचें आसा म्हाका आनी घर जाय म्हाका म्हणून हांव येयल्लें आसा तर म्हाका ती घरान घेयत ना आनी सगळें तिणी मदाराक केलें आनी म्हाजो येतो इल्लो हो कुडको सांडून दवरलो आनी 80 आसा म्हाका इतलें हांव काडटा दीस म्हाज्या संवसारांतले कित्याक म्हाज्या आवय बापायचें हांव राखता आनी तितून रावता हांव जगार हें करिना खूप त्रास झाले खूप त्रास जाले म्हाका खूप म्हटल्यार खूप हिसपा भायर जाले वचून दर्यान वचून जीव दिवं गाय म्हणून जालो म्हाका पूण आत्महत्या करिना हांव म्हाका आत्महत्या करपाची गरज ना हांव म्हणटा मरतलें जाल्यार हांव म्हाजो घोव मेला चेडो मेला थंय हांव मरतलें म्हणून म्हाका एक इश्य आहा म्हजें घर म्हाका मेळपाचें म्हाजो जीव आसा सर मागीर तें घर कोणूय खाव तो म्हाजो कोण सांबाळ करतलो खाव नाजाल्यार मागीर गॉरमेंट खाव तें म्हाका कांय लागना हांव आशेना न्हू म्हाजो जीव आसा सर म्हाका जाय आनी हांव तुमचे कडेन इतलेच उपकार मागता कितें जाणा तें म्हाका घर दिवचें आनी म्हाका भुरगीं ना 2 भुरगीं आसलेलीं म्हाजे दोनूय म्हाजी गेले ना आनी हांव अशें जगार पडलें आतां परत म्हाका खूब वेळ जाता त्रास जाता हांगा जमा जाला पळय तेजें एकूच कारण आसा तिजें नांव इंदिरा अळणकर आमी तिका आई म्हणटा तिचेर अन्याय जाल्लो आसा अत्याचार जाल्लो आसा आनी ताका तो न्याय मेळचो म्हणून आमी आयज हांगा उबे आसा ओके तिचें घर फाटल्यान दिसता पळय घर तिचें आनी तिच्या घोवाच्या नांवार हावस टॅक्स आसतना तिच्या सुनेन ते आपल्या नांवार केले ते आपल्या नांवार केले जर कायदेशीर जाल्यार ते आमकां कळोवचें आनी दाखोवचें नाजाल्यार हे घर हावस टॅक्स ट्रान्सफर जाल्यार ते बेकायदेशीर जालां आनी जर ते बेकायदेशीर जालां तो कोणूय आसूं कन्सर्न डिपार्टमेंटाचो जो ऑफिस बॉय आसूं क्लार्क आसूं नाजाल्यार कोणी ऑफिसर आसूं तेंचेर एक्शन जावंक जाय आनी एक्शन घेवन इन्क्वायरी जावन तेंचेर एक्शन जावंक जाय ही आमची मागणी आसा हेच्या भायर आनी एक सांगूंक सोदता तिका 3 फावटी तेंच्यांनी मारलो रगत किनासर मारलेलो आसा ताका तेजे वोटींग लिस्टा वरसून नांव डिलीट केलें तेजें मागीर पेन्शन बंद केलें ह्या लेवलीचेर ताका टॉर्चर केलां आमकां जेन्ना कळ्ळें ताका आमी वोटींग लिस्टाचेर नांव परत हाडून दिलें पेन्शन परत हाडून दिलें ह्या लेवलीचेर 80 वर्सां जाणटेचेर टॉर्चर करप तिचें स्वताचें येदें व्हडलें घर आसतना सुद्दां ती कुडीन रावता ते धाकटेशे कुडीन रावता ती टॉयलेट कशी करता थंय उमळटा कशी रांदता कशी तिकाच खबर आसा हांव पयलींच सांगता हांवें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक शिटकावणी दिता जर हिका न्याय आनी तिचें जस्टीस तिका मेळना आनी तिचें घर मेळना आमी हेच्या पेक्षा व्हडलो मोर्चा घेवन त्या डिपार्टमेंटाचेर आमी मार्च करतले
इतलेंच सांगता. तिचें घर तिका मेळचें. तेजें ऑलमोस्ट आधार कार्ड पेन्शन तेजें बंद केलें. तेजें मागीर आमचे वोटींग लिस्टावरसून ती मेळ तेजें एक्झिस्टन्स अस्तित्वच काबार केलो. मेला म्हणून डिक्लेअर करून तेजें सगळें बंद केल्लेलें आसा. सारकें आसा. टॉर्चर करता मारला आनी हांव मागता इवन जर तिका 3 फावटी पयलीं मारला. हांगा लोकांनी पळयलेलें आसा. जरी पयलींची सुद्दां गोश्ट आसली जाता जाल्यार ती इन्क्वायरी जावची. आनी कोणें मारला पळय तेजे सुनेन आनी नातवान मारला म्हणटा पळय तेंचेर परत एक FIR जावची. ती परत ह्यो डिमांड करता. आणि हे म्युन्सिपालिटी ज्यांनी मॅनिप्युलेशन केला तेजेर म्हाका दिसता 100% म्युन्सिपालिटीन मॅनिप्युलेशन जाल्लेलें आसा. नाल्यार तिका तिच्या जेन्ना घोवाच्या नांवार हावस टॅक्स आसतना इतल्या लोकांक बायपास करून तेज्या सुनेचेर कसो जावंक शकता. तिच्या उपरांत तिजेर येवंक जाय. हेच्या उपरांत मागीर तिचे चेड्या येवंक जाय. एक प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजर फॉलोच जावना असो दिसता म्हाका. तो प्रोसिजर फॉलोच जावना आनी हो प्रोसिजर फॉलो न्हू तिका तिजो न्याय मेळचो आनी घर तिका तिजो परत मेळचो. इतली आमची सगळ्यांची मागणी आसा. न्हू ते पयलें जाल्यार तशेंच जालें न्हू. ज्या हिशोबान ते ट्रान्सफर जालें ते तशेंच जालें न्हू ते. आता ती एकटी रावता सध्या. कितें म्हणटा आता सध्या एकटी आसा. हय एकटीच आसा. ताका कोण ना. ती एकटीच आसा. आमी एक म्हणटा पावस 3-4 वर्सां पयलीं पावस पडलो. पावसान सगळें उदक भितर ती भिजून कडकडटा. ऑलमोस्ट मरणाच्या दारार पावलेली ती. आमकां जेन्ना कळ्ळें आमी ती फाटल्यान प्लास्टीक दिसता पळय आमी ताडपत्री काडून दिला. आनी दर वर्शी आतां 3-4 वर्सां जाल्यार आमी ताका ती प्लास्टीक घालून दिता. ह्या लेवलीचेर एक जाणटे मनशाक इतलेंच सांगता ताका न्याय मेळोन तिचें घर तिका मेळचें. केन्नासून सुरवात जाली ही केस तुम्ही म्हाका ही खबर कळ्ळी 2016तल्यान ही म्हाका खबर कळ्ळी. त्या उपरांत हांवें फॉलोअप केलें. मागीर तेणें सगळें सांगलें की आपलें घर आपल्या नांवार कांय ना. ते सुनेन आपल्या नांवार करून घेतला. तशेंच आपलें भाडें घेता हें घेता आपल्याक कांयच ना. आपल्याक कांयच पळयना. म्हणजे एज ए प्रेसिडेंट ऑफ द मुरगांव तालुका सिनियर सिटीजन एसोसिएशन हांव तिका हेल्प करपाक फुडें सरलो. आनी हांवें पयलीं तिका मेंटेनन्स पयलीं हांवें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन अंडर द मेंटेनन्स एंड वेलफेअर ऑफ सिनियर सिटीजन हेच्या अंडर ती केस फायल केली. आनी केस फायल केल्या उपरांत ती सगळें प्रोड्यूस केलें की घराचें भाडें गॅरेजीचें भाडें ही सगळी ती खाताली. उज्ज्वला खाताली. हिका कांयच दिनाशिल्ली. हिका फक्त ते 2000 रुपयाचेर तिका विडो पेन्शन जे येताले तिचेर जगचें पडटालें. म्हणून मेंटेनन्साक हांवें डेप्युटी कलेक्टराक केस फायल केल्या उपरांत केस फायल जवळ जवळ 2-3 वर्सां चल्ली. आनी 3 वर्सां चल्ल्या उपरांत तिका न्याय मेळ्ळो. म्हणजे आमच्या डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर काडली की 10,000 तिका दर म्हयन्याक दिवचें. कारण म्हणजे ती उत्पन्न कितकें मेळटालें तें तांकां खबर कळ्ळें. तांकां आमी सगळें प्रोड्यूस केलें. भाडें इतकें मेळटा. घर भाड्याक दिल्ले जे पयशे मेळटा. ते RHB कॉलनीन ते फ्लॅट मेळिल्लो तांकां दुयेच्या नांवार. तो सुद्दां तिणें आपल्या नांवाचेर करून घेतला आनी तेजें सुद्दां भाडें घेतालें. अशें सगळें डेप्युटी कलेक्टराक सांगल्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टरान तिका दर म्हयन्याक 10,000 दिवचें म्हणून हें केलें. तरी ती 10,000 दिवपाक तयार जायनाशिल्ली. ना आपलें हें आसा आपणें लोन काडला हें काडलां म्हूण सांगतालें. पूण आयज एकदां ऑर्डरी प्रमाणे एक्टा प्रमाणे मिनिमम 10,000 तिका फारीक करपाकूच जाय. आनी मागीर शेवटाक तिका डेप्युटी कलेक्टरान अंडर सेक्शन 188 तूं जर पयशे जर दिना जाल्यार तुका भितर उडयतले म्हूण सांगून धमकी दिल्या उपरांत ती 10,000 दिवपाक मागीर तयार जाली. आतां ती 10,000 दिता. त्या वेळार डेप्युटी कलेक्टरान ऑर्डर सुद्दां काडलेली की तिचें घर रिपेर करून दिवचें. तें सुद्दां तिणें कांयच केलें ना. म्युन्सिपाल्टीन सुद्दां ताका दितना सुद्दां सांगिल्लें की घर रिपेर करून दी म्हणून तें सुद्दां कांय केलें ना. म्हणजे एक ही केस जाल्या उपरांत तेज्या मदीं म्हजी चलताली की तिचें जें घर हावस टॅक्स जे ट्रान्सफर जे केल्लें तेजे हेजेर हांवें तिका न्याय मेळोवन दिवचो म्हणून हांव फुडें सरलो. म्हणून हांवें अंडर RTI तिणें जे ट्रान्सफर करपाक लागून जितके डॉक्युमेंट तिणें प्रोड्यूस केल्ले तेजो बंच हांवें सगळो अंडर RTI घातलो. आनी त्या RTI बंचान म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की तिणें फॉल्स डॉक्युमेंट दिल्या म्हणून. एक फॉल्स डॉक्युमेंट दिला म्हणजे एक इंडेमनिटी बॉन्ड दिवचो पडटा. त्या हितून तिणें सायन केला की आपलें घर एक खंयच्याच एका भाड्याकूय कोणाक दिवना आनी खंयच्याच भाड्याक आपूण दुकान कमर्शियल एक्टिविटीजूय थंय चलना. दुसरें आनीक तिणें दिलें की एक मागीर एफिडेवीट दिलें तिणें की घर आपल्या घोवाच्या नांवार आशिल्लें तें आपल्या नांवार करचें म्हणून. पूण ते डॉक्युमेंट दितना तेणें अशोक हळर्णकार म्हणटा तो घोव तिजो कळ्ळें काय न्ही एक्स कावन्सिलर ते अशोक नांवाचेर ट्रान्सफर जाल्ले ते डॉक्युमेंट कांयच दिवना. फक्त एक एफिडेवीट दिला. आनी हे एफिडेविटाचेर हे आमचे म्युन्सिपाल्टीच्या ऑफिसरांनी काडल्यान ट्रान्सफर तिच्या नांवार केलें. म्हणजे त्या ऑफिसरांची एक ड्युटी आशिल्ली की बाबा जे कोण लिगल हेर्स आसा एक मनीस मेलो जाल्यार तेजो लिगल हेर्स कोण आसा तेंची म्हायती घेवपाक जाय आशिल्ली. ती म्हायती कांयच घेवना. फक्त तिजें आयकून तिजें हावस टॅक्स तिच्या नांवार केलें. आनी सदा भाशेन 2015 तिजो
जावंय तो जर तिचे भाडे भरतालो तो भाडे भरपाक जेन्ना गेलो हाऊस टॅक्स भरपाक जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन गेलो तेन्ना तांकां कळ्ळें की तिचें घर तेजे घोवाच्या नांवाचेर आशिल्लें ते हिच्या नांवाचेर ट्रान्सफर जाला म्हणून हें कळ्ळें. हे कळ्ळ्या बरोबर तिणें 2016 केस कंप्लेंट फायल केली की ते रिवोक लायसन हें करचें म्हणून रिवोक लायसन दिला ते रिवोक करचें हाऊस टॅक्स तेंचें कॅन्सल करचें. पण 2000 पासून ती केस आजून पासून डिक्लेअर हें जायना. कितकेदा तरी तेणें हें केलें सगळें पेंडींग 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 कित्याक ती जाणटी मनीस म्हणून तिका त्रास दिवपाचें तेंचे अधिकारांचें काम करचें म्हाका असो दिसना. एक ना जाल्यार तेंचे ताबडतोब हें करपाचें. आमी एक मागीर म्हाजे कडेन जेन्ना केस आयली तेन्ना हांवें सगळे कंप्लेंट फायल केली, डॉक्युमेंट सगळे दिले, तांकां दाखयले अशें अशें तेणें फॉल्स डॉक्युमेंट दिल्ले आसा तेन्ना ते हावज रिवोक करचें म्हणून कळ्ळें काय. सगळे दिल्ले आसा आनी ते तरी आसतना सुद्दां म्युन्सिपाल्टींतले ऑफिसर जे सीओ जावं कोणी जावं टॅक्स ऑफिसर सुद्दां आजून पासून सुद्दां तेजेर कांयच न्याय दिना. दीस आसा हियरींग घेता एक म्हणून फुडें घेता कळ्ळें काय न्ही. पूण तेजेर आजून डिसिजन कांयच जायना. हांव म्हणटा कितें डॉक्युमेंट तुमकां सारके प्रूफ दिला न्ही तिणें फ्रॉड कितें केला कशें फॉल्स डॉक्युमेंट दिला त्या हेजेर तुमकां ताबडतोब तिजेर रिवोक आसा. तिका लायसन ट्रान्सफर करतना एक कंडिशन सुद्दां घातलेलें आसा की जर डिस्प्यूट जर जाले खंयचे जर डिस्प्यूट जर जाले जाल्यार तुमचे टॅक्स तुमचे रिवोक करतले म्हणून कंडिशन घातिल्लें आसा. आमी हे दिले आसतना सगळे डॉक्युमेंट प्रोड्यूस केले आसतना सुद्दां त्या म्युन्सिपाल्टीन आजुनूय कांयच हें करना. म्हाका अशें उगडास येता की नेल्सन मांडेलान अशें म्हटलेलें फूल्स मल्टिप्लायज वेन वायस मेन रिमेन सायलंट. ही नेल्सन मांडेलाची उतरां. सो अशें दिसलें की हांव जेन्ना घरांतलो भायर सरतालो आईक मेवतालो ती आई म्हाका सदांच म्हणटाली कशें आगे आई तूं म्हणटाली ना रे बाबा आपूण खूब त्रासान पडल्या आपूण त्रास काडटा कसो. सो अशें कितलेच दीस गेले. हांवें मागीर आईक सांगलें तुवें तुज्या सुनयेक आनी चेड्याक सांगलां आपणाक त्रास जाता म्हणून. ती म्हणटा कितलेच पाटी सांगलें कितलेच पाटी रिक्वेस्ट केलें म्हणटा पूण तेचेर कोण आयकोन घेयनालो. अशें सुमार 4 वर्सां तीन अशेंच सुनये कडेन आनी नातवा कडेन पांय पडोन आपणाक हेल्प कर म्हणटाली. मागीर एक दीस अशें जालें की हांवें पयलें तुजे घरान एक दीस पावसान उदक भरलेलें आहलें सुमार तितलेंच उदक आहलें आनी ही साक घेवन साफ करताली भितर आनी साक भायर हाडून पिट्टाली. हांवें म्हणलें आई कितें जालें गे म्हणून लागली घर पावता वयसान उदक घेता. सो हांवें सगळे सीन पयली आनी हांवें सिनियर सिटीजन फोरमाक कॉल केलें डायको कस्टाफ आनी तेणें रोखडेंच तें नोट केलें आनी आमचे मास्टराक इन्फॉर्म केलें बरो लागलो आमचो थिंगा मनीस आसा तो तुका हेल्प करतलो. सो हांवें मास्टराक कॉल केलें म्हाका नंबर दिल्लो ताणें आनी मागीर मास्टरान रोखडेंच म्हाका आपयलो आनी मागीर आमी बसून डिस्कस करूंक लागले आनी मागीर ताका सांगलें अशें अशें प्रॉब्लम आनी मास्टर रोखडोच तेंच्या हेल्पाक रेडी जालो आनी आयज पासून मास्टर तेंचे सगळे एफर्ट करता ताका हेल्प करपाचें. मागीर आनीक कडेन अशें कितें जालें कित्याक तेंच्यांनी तांकां पोग ना म्हणून तेंच्यांनी तेंचे कॅर घेतलेले जाल्यार आयज म्हाका तुका ह्या जाग्यार उबे रावपाची गरज नासली. आनी ती आई म्हणटा आपणाक जें कितें आपणाचें कितें आसा सगळें तुकाच नातवा जावं सुनीक. सो अशें तेंचे लायफाचें हें जाल्लें आसा. सो म्हाका तें सांगूंक सोदता की आतां तेचे मागणी आसा जशें मास्टरान सांगलां तशें जपीनूय सांगलां बाकी डिटेल्स तुमकां मेवलेली आसा. सो हांव तें रिपीट करूंक सोदना. सो तेका न्याय दिवचो तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट दिवचो आनी तुमकां सगळ्या मिडियाक हांगासर एकठांय जाले तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी आमी सगळ्यांनीच पळयलेलें आहा जे आमी आख्खे इंडियानूय पळयलेलें आहा सिनियर सिटीजनाक अननोन सिनियर सिटीजन रस्तो केन्ना क्रॉस करता आमी वचून अननोइंगली तांकां रस्तो क्रॉस करपाक हेल्प करता. आयज आमी इंदिरा हळर्णकराचे हितांत रावलेले आहा इन द हेल्प ऑफ जयप्रकाश आमोणकर मास्टर साहेब एंटनी आमी सगळेच रावलेले आहा. एकूच म्हणूंक चित्ता तिजे बारा जी इनजस्टीस जाल्लेले आहा ताका जस्टीस दिवपाची ताका के भाशेन न्याय मेळपाचें हांव प्रेसा माध्यमसान अपील करता ताका मातशें त्या बारा न्याय मेळून दिवपाक तेच म्हाजो रिक्वेस्ट आनी कांयच ना. आमी तिजे बराबर आहा जयप्रकाश आमोणकर आहा मास्टर साहेबूय आहा आमी सगळेच तेजे बराबर आहा हेच म्हाजें मागणें.